much more than anything in this world. Nothing compares to you, Lord. You're the King of kings and Lord of all lords. Jesus, you're my love, my strength. My heart longs for a friend like you. Jesus, you're my love, my strength. My heart longs for a friend like you. साम्युएलाचें पयलें पुस्तक, दुसरो आवेसवड 13वी वड. याज्ञिकाची रिती लोकांच्या सांगाता अशी आसली, जरी कोण मनीस जेन्ना कोणूय बलिदान भेटयला तेन्ना मास शिजतना आपल्या हातान 3 कांट्यांचें गर्भ घेवन याज्ञिकाचो चाकोर येतालो. मास शिजता आसतना येवन तो आयदनांत तो घालतालो आनी जितलें कितलें तें मास आसा ते गार्फाक कितलें तें तोपतालें तो याज्ञीक तितलें तो घेतालो. ह्या भाशेन सगळे इस्रायली शिलोंत आसा ते करताले. मोनजात लासूंक उजो घालचे पयलींच याज्ञिकाचो सेवक येवन बलिदान भेटोवंक म्हणटालो. अशें तो म्हणटालो, याज्ञिकाक भाजचे खातीर मांस दियात, कित्याक तो रांदलोलें मांस घेवचो ना. बलिदान भेटोवप्यान पयलें चोरप लासून दी, उपरांत तुमकां जाय तें घेवन वचात. ते म्हणटाले, ना, तें म्हाका आतांच तूं दी. ते म्हणटाले, आतांच दी, ना जाल्यार हांव जबरदस्ती घेतलो. ह्या पासत सर्वेस्पराचे नदरेन ते तरणाट्यांचें पातक व्हड आसलें, कित्याक सर्वेस्पराक भेटयल्ल्या बलिदानांक किकोंत करताले. हे कोण ते 12वी वड? कोण हे एलीचे पूत दुश्ट मनीस जावन तांणी सर्वेस्पराची पर्वा करूंक ना. कसलें काम करतात ते लोकांचे विशीं? याज्ञिकान जें काम करूंक जाय तें काम. इश्टानो, एली म्हणटा ते याज्ञिकाचे 2 जाण पूत आसा. ते दोगूय पूत याज्ञिकाचें काम करताले. याज्ञीक म्हणल्यार आयज काल ते सेवक ओ पास्टर. याज्ञीक म्हणल्यार कोण जावन आसले? सर्वेस्पर आनी मनशां मदें मध्यस्तर करताले. ताणें सारकेंच अदीक पवित्रपणान जिवंक जाय आनी आपल्याक बरें सांबाळूंक जाय. आदल्या कोरारान सर्वेस्परान वेंचून काडलेले याज्ञीक, जाल्यार नव्या कोरारान आमी कोण ती तुमी जाणाव? आमी सगळीं याज्ञीक जावन आसा. आमी सगळीं पवित्र लोक. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र रक्तान आमकां नितळ केल्या. याज्ञिकाची पोरजा म्हटल्यार कॉन्सक्रेट आमकां केल्या. कॉन्सक्रेट करप म्हटल्यार आमकां कुशीन काडल्या संवसारांतल्यान, पातकांतल्यान आनी सगळे पातकाच्या आनी ह्या संवसारांतल्यान, पातकी संवयांतल्यान, पातकी मनशांतल्यान आनी पातकी कोन्यांतल्यान कुशीन काडल्या पळय ते लोकांक वेंचून काडल्या ते आमी अशें म्हणटा. इश्टानो, कोंकणीन ताका आमी सोबा म्हणटा आनी इंग्लिशीन चर्च म्हणटा. आनी अशें लॅटीन वो ग्रीक भाशेंत एक्लिशिया म्हणटात. ह्या शब्दाचो अर्थ कुशीक काडलोली. ताका इंग्लीश भाशेन चर्च म्हणटा आनी कोंकणीन सोबा अशें म्हणटा. खरेपणीन ताजो अर्थ म्हटल्यार वेंचून काडलेली, कुशीन काडलेले लोक. भावा भयणानो, आमकां एक सोबेच्या रुपांत आपयल्या. ताचो अर्थ म्हटल्यार कुशीन काडलेले मनशां, पातकांतली, संवसारांतली कुशीन काडलोली आमी खेरीत भाशेन पवित्रपणान जिवीत जियोवच्याक आमकां आपयला तसली पोरजा. कितलें बरें नांव सर्वेस्पर आमकां दिला. चवथे पळय ते नाटक करता ते कोण जाणा पवित्र अशें म्हणटात, नाटक करतात, खरेपणी भितरल्यान कांयच ना सारकें. पूण जें नांव मेवलां पळय तें पवित्र आनी कुशीन काडलोली खेरीत ती कॉन्सक्रेट केल्या, पूण भितरल्यान पळय तें जियेता तें सारकें पातकान भरलेलेंच आसा. याज्ञीक अशें तांकां नांव पडलेलें आसा, पूण ते कोन्यांनी कितें करतात वायट तें काम. वय दुसरें वड 22 हांव वाचता. एली सारको जाणटो जालोलो आनी ताणें अशें आयकलें ताजे सगळे पूत कशे रितीन ते सेवा करता आनी ते मेवता पळय त्या तंबू थिंगासर अस्तुरी येता त्यो आनी त्या अस्तुऱ्या सांगा तर ते नाका जालेलें करता. आनी अशें ताणें आयकलें तांकां आपोवन ताणें अशें म्हटलें वड 25 जरी एक मनीस एका मनशाचो घात घेत जाल्यार सर्वेस्पर ताजो न्याय करतलो, पूण जरी कोण एक मनीस सर्वेस्पराचे आडूच तर पातक करीत जाल्यार ताजी कोण विनंती करतलो? एलीचे पूत आतां थिंगा कितें करतात? याज्ञिकाचें काम. पूण याज्ञिकाचें काम करता आसतना त्या मंदिरांत सेवा करूंक येयल्या पळय ते अस्तुरे लागीं व्यभिचार करप सारकें खोटेपण. बावा आनी भयणांनो, परतून तुमकां हांव सांगता, ही कुडूच सर्वेस्पराचें मंदीर. हें सर्वेस्पराचें मंदीर रुपी पळय कूड नायकिणींक सोंपोवप, हे मंदीर पळय सर्वेस्पराचें आसा ती कूड आनी कुडीचे ते भाग अपवित्र करप सर्वेस्पराचे नदरेन सारकेंच दळदीरपण. सर्वेस्परांक सोसूंक जायना तसलें पातक. नांवान जाल्यार ते सारके याज्ञीक, पूण तांचे करण्यो सारक्यो दुश्ट पळय तसल्यो. परतून तुमकां उगडास दिता, आमी सगळीं सर्वेस्पराचे नदरेन आमी याज्ञीक म्हणून तुमी विसरो नाकात. सर्वेस्पराच्या नांवान तुमकां विनंती करता, आमी याज्ञीक म्हणून सर्वेस्परा खातीर आमी पवित्र जिवीत जियोवपाची आमची ही जबाबदारी. पूण खंय मेरेन आमी पवित्रपणान सर्वेस्परा पासत जियेता काय? हो एक प्रस्न जावन आसा. पयले पेद्रू चीट अवेस्वर 2 आनी वड 9 हांव वाचता. पूण तुमी एक विचून काडलेली फोंगोड, राजवट सांबाळपी सर्वेस्पराची पोरजा आनी पवित्र लोक आनी सर्वेस्पराचीच तुमी पोरजा, कित्याक तुमकां तेणें काळोखांतली आपल्या त्या उजवाड्यान तुमकां आपयल्या. तुमी ताचे गूण तुमी दाखोवचे. आमी कोण? सर्वेस्पराचीच पोरजा, पवित्र लोक, याज्ञिकांचो पंगोड. जेजू क्रिस्ताचे गूण आमी दुसऱ्यांक दाखोवचे, तेका लागून आमकां कुशीन काडल्या. उजवाडाची आमी भुरगीं. अद्भुत टायटल जेजू क्रिस्तान आमकां दिला. आमी खरेपणी काय ह्याच भाशेन जियेता? खऱ्यापणी आमी उजवाडाची भुरगीं कशीं सर्वेस्परा पासत जियेता काय? पवित्र लोक कशें जियेता काय? विचून काडलेल्या भाशेन आमी जियेता काय? वो पातकाक संदी दिवन आमच्या कुडींत पातकी आमी सगल्यो कोन्यो करीत आसाव? मातशें तुमी चिंतात. याज्ञिकाचें काम करता आसतना सेवे पासत येतात पळय ते अस्तुरेंक आपल्या उतरांनी सारकें बोलोवन तांकां आपल्याच्या मेळ्या कार्य करप हें कितलें खोटेपण. मोगाच्या भावा भयणांनो, हांव विचारता, सर्वेस्पराची भुरगीं कशी तुमकां आपोवणें आसा न्हय? तुमी दुसऱ्यांक आपल्याचे अधीन करपाचे प्रयत्न करता? कोणाक दुसऱ्यांक तुमी फटोवपाचे प्रयत्न करतात? कोणाच्या जिविता सांगाता फेळ करपाचो प्रयत्न करतात? ताका ताब्यान घेवपाचे प्रयत्न करतात? तुज्या कुडीक अपवित्र करपाचें काम तुमी करतात जाल्यार चोत्राय दवरात. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचें हाजीरपण महापवित्रसाणान आसतालें, पूण आयज आमच्या कुडीन तो जियेता, आमच्या चड व्हडत्या पवित्र काळजान तो थिंगासर रावता. हें एक मंदीर, ही कुडूत सर्वेस्पराची मंदीर जावन आसा म्हूण हाका तूं नाश करीत जाल्यार सर्वेस्पर ताका ताचो नाश करतलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा तुजी कूड सर्वेस्पराचें मंदीर म्हूण तूं जाणा जावन तें पवित्र जिये. आनी ह्या भाशेन जरी तर तूं जियेनाय जाल्यार तूं नाटक कोत्ताय, तुजी कूड तूं अपवित्र कोत्ताय जाल्यार भायल्यान तूं एकदम पवित्र दिसती पडटाय, पूण भितरल्यान तुजी कूड तुजें तें मंदीर अपवित्र कोत्ताय. मन बदल्ला अशें तुमी नाटक कोत्तात, ओत्मीक म्हणून तुमी दाखोवन तें नाटक कोत्तात, जैतिवंत जिवीत जियेता म्हणून तुमी थिंगासर नाटक कोत्तात. आतां पवित्र जिवीत जियेता अशें म्हणून नाटक कोत्तात. आनी पांचवें आनी मागणें केल्ल्या परी नाटक कोत्तात. थोडे लोक व्यक्तिगत रुपान एक एक कडेन एकांतान बसोन मागणें करिनात, पूण जायतो लोक आसतना मागणें करूंक म्हणत जाल्यार तेच पयले सुरू कोत्तात. जायत्या लोकांक तांकां पळोवंक, जायत्या लोकांक तें आयकूंक अशे भाशेन ते मागणें करपाची इच्छा कोत्तात. मागणें म्हणल्यार सर्वेस्परातांव कनेक्शन, सर्वेस्परासाय संगती, सर्वेस्पराताय उलोवप. भुरगें जल्माक येताच व्हडल्यान रडटा वो तें भुरगें रडत आसता, तें कारण कितें काय? आवयच्या कुशव्यांतल्यान भायर सोदताच तो सजमता आतां हांव आवय कडल्यान कुशीन जाला, जेवणा कडल्यान कुशीन काडला. रोखडोच तो रडटा, रोखडेच थिंगा आवय थिंगा कितें करता, ताका दूद दिता. दुदाक आतां म्हाका कुशीन काडला, आवयच्या कुशव्यांतल्यान आतां म्हाका कुशीन काडला, म्हज्या आवयच्या मोगांतल्यान म्हाका आतां कुशीन काडला अशें म्हणून तो भुरगो रडटा. आमचे आत्मीक रुपान आमी जल्म घेतल्या उपरांत आमचे आमच्या काळजाच्या भितरल्यान एक व्हडली रोडणी, ती कितें काय तुमी जाणा? सर्वेस्पराताय सांगात जोडूंक, सर्वेस्परा सांगाता वेळ सारूंक ह्या भाशेची एक रडप सुरू जाता. तुजें तारण जालां जाल्यार, नव्यान तूं जल्म जालां जाल्यार हें तें चालतें जातलें. तुज्या भितर एक खेरीत भाशेची इच्छा आसली, तें कितें तुमी जाणा? म्हज्या बापा बरोबर वेळ सारूंक जाव, म्हज्या सर्वेस्परा बरोबर वेळ सारूंक जाव, म्हजें आत्मीक बळिश्ट जावपाक पळय तें जेवण जाय, म्हाका वेळ सारूंक जाव, पवित्र पुस्तक वाचूंक वेळ सारूंक जाव. भितर रोड आसतली, पवित्र पुस्तक वाचपाक तुजे लागीं वेळ तूं काडिना जाल्यार, मागणें करपाक तरी तर तूं वेळ कुशीन काडिना जाल्यार, एके वाटेन सर्वेस्परा सांगाता तुजी सोयरीगत मोडलेली आसतली वो तूं आत्मीक रुपान सकला पडलेलो आसतलोय. जो मनीस पातक भिरांत नासतना करीत जाल्यार, जो मनीस जाय तशें तें करता त्या भाशेन, खरेंच म्हणल्यार तेजें कितें घडलां, ताणें मागण्याचें जिवीत आतां सांडून दिलां. सर्वेस्पराच्या दासान एक अशें म्हणलां, मागणें करता पळय तो पातक करचो ना आनी पातक करता तो मागणें करचो ना. तुमच्या जिवितान मागण्यांक तुमी स्वाद दिना जाल्यार, मागण्याचें जिवीत तुमी सोडून दिलां जाल्यार, मागण्या पासत जरी तर तुमी वेळ सेपरेट काडिना जाल्यार, मागणें करपाक तुजें मन तर ना जाल्यार, हें सगळ्यांचें कारण तूं जाणाय, तूं पातकान जियेताय. इश्टानो, पातक आदत्ता पळय तो मनीस ताका मागणें करचें मन आसचें ना. मागणें करता पळय त्या मनशाक पातक करपाचें मन आसचें ना. पातकाचो तोड मागणें, मागण्याचें तोड पातक. मागणें करता पळय ते पातक करपाचो प्रयत्न करचो ना, पातक करता पळय तो मागणें करपाक प्रयत्न करचो ना. आयच्या दिसा आमी आमकांच तपासुया, आमकांच आमीचेर नियाळ करुया. बायल्यान तूं मागणें करता अशें दिसती पडटा, पूण भितरल्यान व्यक्तिगत रुपान सर्वेस्परा सांगाता एकवट आसा. कोण तुका म्हणत जाल्यार आमी आतां मेळोन मागणें करुया, तूं मागणें कोत्ताय, रोकडोच तूं थिंगासर मागणें कोत्ताय, एकामेकाचे हात धरून तूं मागणें कोत्ताय, मेळोन तूं मागणें कोत्ताय, पूण व्यक्तिगत रुपान एकसूरपणान तूं मागणें कोत्ताय काय? जरी तर व्यक्तिगत रुपान एकसुरो जावन तूं मागणें करिना आनी मंदिरान मागणें कोत्ताना दुसऱ्या सांगाता मेळोन तर तूं मागणें कोत्ता जाल्यार तूं नाटक करपी। जेन्ना एक मनीस भियेनासतना पातकाक तर तिका संदी दिता, ज्या भाशेन आतां तुका हांवें सांगलां सर्वेस्परा तांय ताजें कनेक्शन कट जाला। सर्वेस्परा तांय कनेक्शन ना म्हणल्यार मागण्याचें जिविताचें कनेक्शन ना। पवित्र पुस्तकांत एक मनीस आसा तो चड बळिश्ट, सर्वेस्परान ताका कुशीन काडलो, कॉन्सक्रेट करून ताका नाजरायट वाव केलो। ताणें एकदम बळिश्ट जिवीत जिवंक जाय आसलें, पूण एका चेडवाच्या मोगान पडलो, चेडवांच्या चक्करान पडलो। सर्वेस्पराच्या सांगाता रावचे बोलदेक चेडवाच्या सांगातान तो रावलो। पयले एका चेडवाच्या मोगान पडलो, ते मागीर मोग मागीर लोगीन जालें, ते लोगीन मागीर ते मोडलें आनी ताज्या उपरांत आतां ती फामील काबार जाली आनी आतां ह्या मुखार कितें करचें तो नको। शेवटाक आतां तो आनी एके चेडवा लागीं वचोन तो रावंक लागलो आनी त्या उपरांत एके नायकिणी सांगाता ताणें इश्टागत जोडली। कसलीच भिरांत नासतना आपल्याचे कुडीक ताणें मेळी केली। आतां कितें जाता पळय तें आमी वाजुया। फुडारीचें पुस्तक आवेसवड 16 आनी वड 20 हांव वाचता। तेन्ना तांणी म्हटल्यार आपल्या उंटयेन सॅमसनाक न्हिदोवन सॅमसनाच्या बोळाचे ते सगळे गूट जाणा जावन सॅमसनाचे ते केंस ताणें कातरून ताका सारकोच बोळ केलो आनी मागीर आपूण कांयच नको कशें, सॅमसन फिलिस्कार तुजो गात घेवच्याक आयल्या। तेन्ना तो अजाप जावन चितूंक पडलो, आतां हांव पयले भाशेन भायर वचोन तांकां सगल्यांक आपटितलो म्हणूंक लागलो। सॅमसन एकदम बळिश्ट। त्या वेळा पर्यंत सॅमसनाक कोणेंच बंदी करूंक नासलो। राजू घेवन वो सांकल्यान कितेंच घेवन सॅमसनाक तर बांदपाची ते कोशिश करीत जाल्यार सर्वेस्परान सॅमसनाक दिला पळय त्या शक्तेन ती सगल्यो दोरयो आनी त्यो सांकल्यो तोडून उडयतालो। सर्वेस्परान सॅमसनाक मनोहा आनी ताचे बायलेक एक गिफ्ट कशें सर्वेस्परान दिवन सर्वेस्परान म्हणलें, सॅमसन म्हणटा पळय त्या पुताक तुमी जल्म दितलीं। म्हणल्यार तो म्हणलें तुमकां एक पूत जातलो, ताचें नांव सॅमसन दवरचें, तो एक नाजरायत वाव घेतलो, म्हणल्यार म्हजे पासत खेरीत आसतलो, एक खेरीत ताजी येवजण आसा, हांव तुमकां तो दिता। ताच्या जल्माक एक कारण आसा, ताच्या जल्माक कारण आसा, एक उद्देशान तो जल्मला। सर्वेस्परा पासत ताणें जिवीत जिवंक जाय, लोकांक फिलिस्कारांच्यान सुटका दिवची, शांतीन थिंगासर ताणें जिवंक जाय आसलेलें, पूण सॅमसन आपल्याची जबाबदारी विसरलो। सर्वेस्पराचो ताजो जिविताचेर उद्देश आनी ताची खोशी सोडून आनी आपल्याक जाय ते भाशेन चेडवा फाटल्यान तो धांवता असले सॅमसना भाशेन आसा कोण? तुमचें आत्मीकपण कुशीन दवरून, तुमचें थारोवन आसा पळय तें कुशीन दवरून, तूं काजार जालें तेंवूय इसरोन, तूं सर्वेस्पराचे सेवेन आसा पळय तेंवूय थिंगा तूं इसरलाय। एके चेडो एका चेडवा कोडे गुपीत तूं मेळटाय, पातकी तुजी इश्टागत ओ पातकी थिंगासर तुजे कोण्यो तूं कोत्ताय, असलें जिवीत तूं विचून काडलें जाल्यार चोत्राय। तुजें तें सुभाग तूं कितें शाणटा पळय तें तूं जाणाय। सर्वेस्पराचें हाजीरपण, सर्वेस्पराचें तुजे बरोबर आसा तें कनेक्शन तुट्टा तें। हो विशय तूं नको आसतलोय, हो तें पयलेंच तुटोन पडलां आसतलें, तें नको आसतना तूं ह्या भाशेन जियेताय। सॅमसनान केलां पळय तें पातक, भिरांत नासतना कोत्ता तसलें पातक, नेटान तो थिंगासर तें पातक कोत्ता। तो जाणा ताका वेंचून काडला, तो जाणा तें, ताणें नाजरायट वाव घेतला म्हूण तो जाणा। ताज्या माथ्यार आसा पळय ते लांब केंस, सर्वेस्परा सांगाता ताजो एक खेरीत भाशेचो रिश्ता आसा आनी नाजीर केला तें तांकां दाखयता, म्हाका कुशीन काडलेलो आसा। कातोर लावंक ना पळय हे कुशीन केल्ले ते केंस कितें म्हाका खेरीत भाशेन कुशीन काडलेलो आसा. हो विशय सॅमसन जाणा. ही एक बसावणी. जेन्ना ते केंस कातरले, जेन्ना ते अस्तरेन ताजे केंस कातरले, ते एक एक शेंडी आसली पळय ती कातरले तेन्ना कितें घडलें? सॅमसन चिंतालो दर एके फावटीन जे भाशेन म्हजे लागीं शक्ती आसा, हांव ह्यो दोडयो मरून वयतलो. पूण थिंगा खरेपणी कितें घडलें? आतां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? आतां हांव तें वाचता 20 वडींतल्या मदेंत. हांव आदल्या भाशेन भायर वचोन तांकां आपटितलो. ताका खबर नासलोली की सर्वेस्पोर ताजें थांय ना म्हूण. तेन्ना फिलिस्कारांनी ताका धरून ताचे दोळे फोडले आनी ताका गाजा व्हेलो, तांब्याच्या सांकल्यांनी बांदलो. सॅमसनाचें नांव आयकताच फिलिस्कार सारके भियोन पळोवन वयताले. सॅमसनाक इतले भिताले कित्याक तुमी जाणा काय? सॅमसनान गाडवाचे आड घेवन तांचे 1000 लोकांक मारले. असलो बळिश्ट तो. ह्या भाशेचो हो सॅमसन आतां फिलिस्कारांच्या हातान बंदखणीन पडलो. असलो हो सॅमसन आतां फिलिस्कारांच्या हातान बंदखणीन पडला. दोनी दोळे ताचे फुटले. ताचें कारण तुमी जाणाव, सर्वेस्पराचो हात सॅमसनाचेर आतां ना. सॅमसना सांगाता आतां सर्वेस्पर ना. तो विशय सॅमसनाक खबरूच ना. परतून वाचता तेका जाल्यार खबरूच ना सर्वेस्पर ताच्या सांगाता ना म्हूण. भावा भयणानो, तुमी चिंता आसतलो सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा म्हूण. तुमी चिंता आसतली तुमी आजून पसून सर्वेस्पराचीं भुरगीं आसा म्हूण. घडयेक जायत पळय तुमी जाय म्हणून ते कोत्ता ते पातक देवान पळयला जायत आनी तुका केन्ना ताणें सोडला आसतलो. तूं कोत्ताय पळय तें नाटक पळोवन पळोवन आतां ताच्यान सोसूंक जावंक ना. तुजे वायट ती चाल रिती आतां पळोवन ताच्यान आतां सोसूंक जावंक ना. पोतून पोतून तुजी कूड थिंगासर अपवित्र कोत्ता ती तुका आतां ताणें पळोवन सर्वेस्पराक आनीक सोडसूंक जावंक ना आनी तुका ताणें पयलें सोडला आसतलो. घडयेक पयलें तुका सोडून दिला आसतलो. तरी आसतना तूं आजून पर्यंत सर्वेस्पराचो एक भुरगो आनी पवित्र म्हणून सर्वेस्परा सांगाता तुजो एकवट आसा आनी मागणें करीत आसाय आनी एका सेवका भाशेन सेवा करपाक तूं मुखार वचत आसतलोय. पूण सर्वेस्परान तुका आदीं सोडून दिला. तूं आतां पर्यंत तूं एक भक्त कसो मुखार सोदता आसतलोय. चोत्राय दवर, दुस्मन तयार जाला. चोत्राय दवर, तुका नाश करपाक कोण तरी तयार जाला. तुका बांदच्याक तयार जाल्लो आसा. सॅमसनान चिंतलें सर्वेस्पर ताज्या सांगातान आसा. पूण सर्वेस्पर ताज्या सांगाता कितें? सर्वेस्परान ताका सांडलो. सर्वेस्पराक सोसून जावंक ना. सॅमसन जाय म्हणून पातक करी. सर्वेस्परान कितें केलां पवित्र पुस्तकान बरयलां. आतां आमी पळोवया. वड 19. तेन्ना ताणें ताका आपल्याचे उंटये न्हिदोवन दवरलें आनीक ताणें एका मनशाक आपयलें आनी ताजे केंसाचे 7 ते शिण्यो कातरल्यो आनी ताका दामून दवरलो. तो वचोन एक वळखोना पळय ते अस्तोरेचे उंटयेन न्हिदला. हें गरजेचें काय? सॅमसन वचोन वळखोना पळय ते अस्तोरेचे वेंगेन न्हिदलो. ती अस्तोरी खंय रावता पळय तुमी जाणात? ते फिलिस्कारांच्या देसांत. फिलिस्कारांच्या देसांत सॅमसनाचें कितें काम? फिलिस्कार तांचे दुस्मन न्हय. फिलिस्काराचे पळय ते संवसारी न्हय. पातकान जेतात तसले लोक न्हू. पातकान जेता पळय त्या लोकां मदें सॅमसन थिंगा कित्याक गेलो? पातकान जियेता ते अस्तोरे कोणें कित्याक गेलो? एके नायकेनी कोणें कित्याक गेलो? तेच्या उंटयेन कित्याक न्हिदलो? हें सगळें नेणारपणान केलें ओ जाणा म्हणून ताणें केलें? जाणा जावनूच केलें. भावा आनी भयणानो, तुमी चूक कोत्ता आसतना, पातक कोत्ता आसतना, पातकाचे वाटेन तुमी धांवतना तुमी नकळो अशें म्हणू नाका. तुमी सगळें जाणा म्हणून तुमी तें कोत्तात. कसलीच भिरांत नासतना पातक आदारतात. ह्या भाशेन चूक करप आनी पातक करप म्हळ्यार तुमी जाणा तुमी सर्वेस्पराक सारकें दुखयतात म्हूण. पूण तरी आसतना कसलीच भिरांत नासतना तुमी पातक करतात. तुमी जाणात सर्वेस्पर कितें करता? तुमकां तो सोडून दिता, तो वेता. जसो सर्वेस्परान सॅमसनाक सोडून दिलो, दुस्मान आयलो आनी ताका गोड दवरतात. भावा भयणानो, तुमी करतात ते पातक सर्वेस्पराक सोसूंक जायना. आनी ज्या वेळार सर्वेस्पर तुका सोणीत त्याच वेळार सोयतान येवन तुका दोत्तलो, बोनकोणेन घालतलो, आपल्याची सांखळेन बांदतलो, तुका ताज्या चोपक्यान दवरतलो. सॅमसना असल्याकूच दुस्मनांनी ताका बांदून दवरलो. ताचें कारण तुमी जाणाव, सर्वेस्परान सॅमसनाक सोडलो. पातंग उडयता पळय तो मनीस ताका बरे भाशेन दवरता, बरे भाशेन तो ताजी कंट्रोल करता. जे पर्यंत तो ताका कंट्रोलान दवरता ते पतंग बरे भाशेन उडत आसा. पूण जरी तर ते पतंगाचें कंट्रोल काबार जालें, तें तुटलें जाल्यार ते पतंग खंय वयतलें पळय तें कोणाक खबर ना. आनी एक पावटी पळय तें पतंग तुट्टा जाल्यार तें खंयच्या माडार वो खंयच्या दोंगरार वो खंयच्या घराचेर खंय तरी तें फसोन थिंगाच तें पडोन आसता. घोडेक आमचे मदें कोण आसत सर्वेस्पराच्या हातांतल्यान तुमी सुटल्याव जायत, सर्वेस्परांतल्यान तुमी पयस जाल्याव जायत. कसल्या पातकी जिवितान, कसले पातकी कोन्यांक लागून तुमी सारके थिंगा बंदी जाल्याव, बंदकोणेन आसाव. त्या चार वण्टी मदें तुमी बंदोनान आसाव. आमचे मदें कोण आसा जाल्यार तुमचे दोळे उक्ते करात, ना जाल्यार तुमची दोळे तुमी सांडटले. सॅमसणान दोळे उक्ते केले जाल्यार बरें जावपाचें, पूण उक्तें करूंक ना आनी ताजें फळ ताजे दोळे गेले. ताणें चिंतलें आजून पसून हांव बळिश्ट आसा, आजून पसून सर्वेस्पर आसा अशें तो चिंततालो. आनी एक पावटी हांव आदल्या भाशेन तांकां आपटितलो अशें चिंतलें. ताका खबर नासलें कितें ताका सर्वेस्परान सोडून गेल्लो म्हणून. पातकी कर्तुत्वां करतात, पातकान तुमी जेतात आनी तरी आसतना तुमी चिंतात सर्वेस्पर तुमच्या सांगाता आसा म्हूण. प्रमाणीकपणान न्हय पळय तितून जोडटात, अप्रमाणीकपणान जियेता आसतना तरी आसतना सर्वेस्पराचे आशिर्वाद तुजेर आसा म्हूण तुमी चिंताव. चोतराय दवरात. एके वाटेन सर्वेस्परा बरोबर जियेतात अशें तुमी नाटक करतात, एके भाशेन तुमी पातकान आसात, तुमी थिंगासर तुमकां फटयतात. चोतराय दवरात. सॅमसना भाशेन तुमी दुस्मानाच्या हातान तुमी सापडटलीं. त्या उपरांत तुमकां बंदखणेन पडटले ते दीस येवचे आदीं आयच्या दिसा तुमी तुमचें जिवीत सारकें करात. जेजूच्या नांवान हांव तुमकां विनंती करता. सोमिया, जे कोणें तुका आपलो तारुणदार म्हणून मानून घेतला तांकां सगल्यांक बापा तुजो पूत आनी तुजी धूव अशें तूं जावचो वो अधिकार तुवें दिला अशें तूं सगल्यांक तूं मानून घे. नवें काळीज तूं तांकां दिवन तुजी उतरां आसात, तुजे ते सगळे नेम आसात ते पाळूंक तांकां कुरपा दी. नवें काळीज ना जाल्यार, मन ताणें बदलूंक ना जाल्यार, भितरलें तें वायट जिवीत, भितरलें पळय तें पातकी जिवीत, असलें पातकान भरलेलें जिवीत बापा तें तुका कशेंच आनंद दिना. हें फकत मागण्यानूच घडटलें आनी मागण्या वरवीं आमी जितलीं कोत्ता इतलीं मागणें करपाक आमकां तूं हो वेळ दी. नाटक कोत्ता पळय तें आदलें जिवीत तातूंतल्यान सोडोवच्याक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागता बापा. आमेन. Address: Calvary, Post Box Number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.